मॅडम हे दिसांनी मराठीचो विषय गाजता आणि थोडे लोक असतात ते म्हणतात की मराठी ही राज्यभाषा जावपा जाय म्हणून आणि तुम्ही हेजेर उलोवना जाल्यार कशें पळयतात? कितें आसा न्हू मरे हे नाका जाल्लेले अशे दोन भाशा करचे मागीर जातीवादी करचे असल्या सगळ्या हितून खरें म्हणलें जाल्यार म्हाका पडपाक बरें दिसना. पण तुवें आतां क्वेश्चन केला म्हणूनच तुका सांगता मराठीक लागून जो बोवाळ मारता तो एका इस्कॉलान हेडमास्तर काय टिचर काय कोण कितें आसलेलो तेणें थंयसर कितलो मराठीचे हे घेतले फूल सब्जेक्ट मराठीचे घेतले थंय तो इंग्लीश शिकयतालो. प्रत्येक गजाली इंग्लीश आतां मराठी इस्कॉल जेन्ना बंद पडले जेन्ना आतां हांव म्हाजी SSC पर्यंत मराठी मिडियम पयलीं इस्कॉलां आसलेलीं सगळे सब्जेक्ट मराठी आसलेले पूण थोडे लोक कितें आसलेले मराठी शिकनासतना इंग्लिशीक वयताले. चवथी शिकले मराठी की 5वी पासून इंग्लिशीक वयताले. अशें आतां पळयलें तुमी एकूय इस्कॉल गोंयांत तशें ना. कर्नाटकाचे तरी आसा कर्नाटकाचे 7वी पर्यंत आहा SSC पर्यंत आहा पण आमच्या गोंयांत जो मनीस आपूण मराठी हाडटलो मराठीच जाय म्हणून राज्यभाषा म्हणून सांगता कितले मराठीचे इस्कॉल त्याने चालू केल्या कितली चालू केल्या. सरकारान 60 स्कुलां बंद घातली. 4थी पर्यंत मराठी आसलेली ती सुद्दां सरकारान बंद घातली. तेजो आवाज ना ते 4 लोकांक लागीं करता आनी मराठी राज्यभाषा जाता म्हणटा हेतून फूट घालपाची कामां करता लोकांक त्रास करपाची कामां करता. पळय थोड्यांक भुरग्यांक मराठी तुका घरान उलोवपाक जाय तूं बिंदास उलय. आमी घरा कडेन मराठी उलोवपाक जाय आमी उलोवपाची हिंदी उलोवपाक जाय हिंदी उलोवपाची कोंकणी उलोवपाक पण कोंकणी ही जी आसा ही आमची पिढ्यानी पिढी कोंकणी उलयत येयल्या ताका सोडटा आनी मराठी कोण तरी शेजाऱ्याचो आहा म्हणून हे करता. हेणें मराठीची कितल्यो शाळा चालू केल्या सबंद SSC पर्यंत मागीर 11th 12th ते नाकाच SSC पर्यंत हेणें कितली शाळा चालू केल्या ती पळोवपाक जाय. हो खंय करचो ना. सरकारान शाळा बंद केल्या इस्कॉलांनी इतलो प्रॉब्लेम जाता तें तो पळयना. मराठी भाशा शिकपाक जावं मराठी हे जावपाक हेजें कांयच हें ना. फक्त राज्यभाशा जाय आमच्या गोंयांत तेच कितें नाका जाली ही नाटकां सगळीं अशें आमकां दिसता. काल ढवळीकरान सुद्दां सांगलें न्हू की तशें आसूंक शकना म्हणून. अरे कोंकणी आमची पिढ्यानी पिढी आमची जाणटी नेणटी तेंच उलयत येयल्या सडनली काडप आनी दुसऱ्यांची भाशा हाडून हांगा करप ते महाराष्ट्रान जाता तेंचे थंयसर मराठी ती ताका पयलीं पासून महाराष्ट्रच म्हटला. महाराष्ट्र म्हणजे मराठी पूण तूं तेंचे ते म्हटला तूं हांगासर कितें आमचो गोवन भाशा येवंक जाय म्हणल्यार आमची जी स्टेट भाशा आसपाक जाय ती आसूंकच जाय. तेजोच सब्जेक्ट खरें म्हणजे जाल्यार मेन तो उद्देश आसूंक जाय. आनी झेत मारले म्हणून जायना. हो 60 शाळा ते आमच्या चीफ मिनिस्टरान बंद केली हेजो एक आवाज ना. त्यो टिचरी आसा ते शिकल्या तांकां पारा टिचरी तांकां बंद करून दवरल्या तांकां खंय बेनिफीट मेळना. गांवांनी शाळा सगळी मोडोन पडल्या जावं भुरग्यांक थंयसर टिचरी ना तें तो पळयना. फक्त राज्यभाशा जाय म्हणून सांगता. तूं टिचर आसलेलो लोकांक बेनिफीट कितें मेळोंक जाय सरकारा कडसून तेजे हें ना धोरण ना. नाका जाल्लें करून हाडटलो आनी करतलो म्हणून झेत मारता म्हणून तें जायना. जे आमचें आसा पळय तें आमचेंच आसा न्ही. आमी खंयी वचूं आमी वर्रात आमचो गोंयचो कोण मेळत जाल्यार आमी धादोस जाता की आमचो गोंयचो मनीस म्हणून. तूं हाडटलो तुजें महाराष्ट्र हाडटलो हें हाडटलो तें हाडटलो असलें करून नाटक करून लोकां मदीं फूट घालपाची कामां ही करता आनी लोकांक त्रास करपाची लोकां मदीं झगडी करपाची. पळयना कोंकणी मराठीच्या वेळार कशी झगडी तांटी जाले मारामारी जाले कोणाचे दोखे मोडले कितें मोडले हे असले करून नाटक करता. लोक हेंचेर लक्ष घालिना म्हणून हांव उलोवंक नासलें. खरें म्हणलें जाल्यार हेचें म्हाका पडोनूच वचोंक ना. हेका कितें हेका आपलें सोडून आपल्याक जें कितें करूंक जाय तें करिनासतना लोकांच्या देवां बद्दल उलयतलो लोकांच्या देवळां बद्दल उलयतलो नाका जाल्लें करतलो आनी कॉम्प्लिकेटेड केस करता तो आनी पाड घालून दवरता आनी झेत मारतलो आनी लोकां मदीं ती घुसपट घालून आपले स्वार्थ मेळटा तो आनी कांय ना. तें म्हाका ताका लागून तेणें पळय इतलें हें करतालो हांव तेजेर उलोवंक ना बिकॉज ऑफ दॅट. हेका न्ही कोण वालोर दितलो कितें उलोवंक जाय म्हाका मराठी उलोवंक जाय हांव बिंदास. हांव जितली मराठी बरी उलयता ताका उलोवपाक जायनासतलें. हांव जितली मराठी बरी उलयता न्हू कित्याक म्हाजी SSC पर्यंत मराठी मिडियम हांव वर्रात सांगता की हांव SSC तूं कितें कसो शिकला तें सांग मरे. मराठी मिडियम शिकला तूं ना आनी झेत मारता मराठीचें हें रे नाका जाल्लें.